माये मोगाचो येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. सुरवेक पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. गोंयचे दर्यादेगेर नुस्तेमारीक बंदी. गोंयकारांनी बोटी दवरल्यात बांदून, पूण कर्नाटकाच्यो बोटी बिनधास्त व्हरतात नुस्तें धरून. कायदो कोणाक? फक्त गोंयकाराकूच? गोंयकार विचारतात प्रश्न. कुर्टी ते बेतोडा महामार्गा वयल्या घरार पडलो कोंबयाक व्हरपी मिनी टेम्पो. घराचें लुकसाण. कोणाक जाली ना दुखापत. लोकांनी मागूनय मेळिना राखणे वणत. पेडणेच्या पालये देऊळ वाड्यार भोंवता बिबटो. बिल्यात पालयेकार. रान खात्यान लायलो सापळो. मनशाक फासफुचे आदी सापडल्यार पुरो बिबटो. पालयेकारांनी उक्तायले आस्त. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयचे दर्यादेगेर 2 म्हयन्यां खातीर नुस्तेमारी बंदी लागू जाल्या. गोंयकारांनी आपापल्यो बोटी धडेर बांदून दवरल्यात. पूण कर्नाटकाच्यो बोटी खंय बंदीच्या काळांतूय गोंयच्या वाठारांतलें नुस्तें धरून व्हरतात. कोस्टल सेक्युरिटी पुलिसांची बोट मोडल्या. बेकायदेशीर नुस्तेमारीचेर लक्ष दवरपाक कोणूच ना. नुस्तेमारी बंदीचो कायदो कोणाक? फक्त गोंयकाराकूच? बेतूल कुडबणचे नुस्तें वेवसायी विचारतात. आज आमी आसात ते कुडबना जेटीचेर आसा आनी कुडबना जेटीचेर तुमी आज पळयले कडेन आसा की ज्यो बँड पिरियडाक ज्यो बोट्यो वयर काडले कडेन आसात त्यो सगल्यो वयर नांगरून दवरले कडेन आसात. सगळी बोटीवाल्यांनी आपापल्या ज्यो बोटी आसात ह्यो एकमेका बांदून दवरले कडेन आसात. कित्याक 2 म्हयन्याचो प्रेड आसा आनी ह्या 2 म्हयन्या प्रेडाक हे जे नुस्तें मारपाचे जे आमचे लोक आसात हे बँड पिरियडा हांगा बोट्यो नांगरून दवरतात. आनी त्याच बरोबर जो बँड पिरियड दिले कडेन आसा वो 2 म्हयने दिले कडेन आसा आनीक हेजे खातीर गोंयकारांक आतां सद्याक ताजें नुस्तें जें आसा हें खावपाक मेळपाना. खंय तरी आयसाचें नुस्तें आनी फॉर्मलिना नुस्त्याचें जगपा पडटलें. त्याच बरोबर जेन्ना आमी ह्या बँड पिरियडा खातीर जेन्ना आमी बोटकारांक विचारलें त्या वेळार बोटकारांनी अशें सांगले कडेन आसा की हो बँड पिरियड जो आसा हो बेश्ट नांवा खातीर आसा. हो बँड पिरियड आमकां गोंयाकच पूण बाकी कडेन खंय ना. कित्याक मालपेच्यो कर्नाटकाच्यो ह्यो ज्यो बोटी आसात ह्यो सगळ्यो येवन हांगा फिशींग करता आनी हें फिशींग बंद करतात जाल्यार कोस्ट गार्डाची जे पुलीस आसा हांकां बोटी दिले कडेन आसा त्यो बोट्यो कितलीशे वर्स जाल्यो ह्यो बोट्यो बंद आसात. त्यो धड्यार काडून दवरल्यात. सादे 20,000 खातीर एक बोट जर बेतला हांगा धड्यार काडून दवरले कडेन आसा म्हणटकीर ह्या बोटीचो फायदो कितें आनी कोस्टल पुलिसाचो फायदो कितें हो एक प्रश्न निर्माण जाले कडेन आसा. आज ह्या बोटकारान सांगले कडेन आसा आज पर्यंत हेणे कितले केसो केन्नाय केले कडेन ना. कित्याक केस करता जाल्यार हांकां बोटी ना आनी ह्यो बोटी नासल्या कारणान येता त्रास ह्या फिशरमॅना जाले कडेन आसा. हें सिजन बेस्ट गेले कडेन आसा. आज तेंची लास्ट ट्रीप आनी ही लास्ट ट्रीप थोड्यालीच जे गेले कडेन आसात हे आतां फालीं येवपाचे आनी हे फालीं येतरेक हें सगळें बंद जातलें. गोंय सरकार खंय नीज गोंयकारांच्या हिता खातीर वावुरतात. थळाव्यांच्या उद्देग वेवसायाक उर्बा दिता. पण बेतूल कुडबणचे थळावे नुस्तेकार वेगळेच परिस्थिती कडेन बोट दाखयतात. ते म्हणटात एकतर कोस्टल सेक्युरिटी पुलिसांक आख्ख्या गोंया खातीर खंय एकच बोट दिल्या तिवूय धड्यार. दर्यादेगेर रेवेत आडवी जाल्या. गोंया भायल्यो बोटी येवन रातच्या वेळार लायटीचो वापर करून मोठ्या प्रमाणात नुस्तें धरून व्हरतात. 2 म्हयन्याची नुस्तेमारी बंदी फकत गोंयकाराकच? आयकात ताका. बोटी आता बॅन म्हणा 2 महिने बॅन म्हणून बेस्ट आहे. कामाक फायद्याचे नाही हा बॅन पासून जाल्यार. कित्याक आमी बंद आसतना भायले येवन दर्यांतले येवन थंय नुस्तें मारून खातले आनी तेमकां कोण तरी आडयतले म्हणल्यार आमचे बोटी धड्यार पडलेले ते तशेंच आसा. कोणाली बोट्यो? हे आमचे आता गव्हर्नमेंटान पुलिसांक बोटी दिल्ले पळय कोस्ट गार्डाचे. ही एक बोट आसा ती गोंयाक खंय म्हण पावतली. एक दीस बेतलांक रावता एक दीस आनी खंय रावता आनी ती कोणाक धरतले आनी तेणी कसले कोणाचेर एक्शन येतले अजून पासून तशें घडोवचो ना. आमी कितल्या फावटी सांगले आपल्या बंदराची बोटी आसले ते गव्हर्नमेंटान बेगीन तयार करून दिवचे म्हणून. जाल्यार ते बोटी ना जावन आज सगळी बेबंद जाल्या. कित्याक मलपेचे बोटी येता रातीच्या तेच फातराक तेच कोण आनी तेमची कितें पंगड आसता. तो एकच रावंड मारून गेल्यार आमकां 15 दिसांनी नुस्तें काडूंक मेळना. एक दिसा व्हरता ते एका दिसानच गेले. आमची एक वंशी हांगा कुडबांच्या फुडें 100-200 बोटी एक लायनीन रावप सामके आनी ओडीत वयता नुस्तें. थंय कांयच ना. तेमकां आडोवपाक सामके बोटी ना म्हणटा बँड करून सुद्दां फायदो ना. कांयच फायदो ना. कांयच फायदो ना. आता हे सीजन काय बरं आता हे लास्ट पीक आयज भरता. आता लास्ट पीक वचून पळयता काय ना. गव्हर्नमेंटान खंय तरी LED घालून तांकां बेगीन चान्स दिलो तुमी घाला म्हणटा आमी. पूण त्या जाग्यार दिल्या त्या जाग्यार ते रावंक जाय न्ही. ते पळोवपाक गव्हर्नमेंटा कडेन बोटी ना.
जाल्यार तुमच्या एक 7 मिटर तेमकां रेडी घालून तुमकां एक मान्यता दिल्या जाल्यार तेचे कोण तरी पळोवपी एक मनीस जाय आसलो न्ही आसपा जाय आसलो काय जाल्यार आमकां आमी काबार पिशिंकारी आमी जगपाचें कशें काय कितें कोण विचारतालो कोणाक सांगला कोण आयकतलो कोण ना गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी भक्तीपय वाळगी. कुर्टी ते बेतोडा महामार्गा कुशीक आशिल्ल्या घरार कोंब्यो व्हरपी मिनी टेम्पो पडलो. घराचें लुकसाण जालां. कोणाक दुखापत जावंक ना. रस्त्याचें काम चालू आशिल्लें तेन्ना सावन थळाव्यांनी रस्त्या कुशीक राखणे वणटीची मागणी केल्ली पूण अजून मेरेन वणत बांदली ना खंय. पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट. जे आसात ते अमिगोस टू टी बायपास म्हटल्यार हो जो अमिगोस टू बेतोडच्यान टॉपकला वता आनी हो रोड सद्याक नवो म्हणल्यार हॉटमिक्स केल्ले आसा आनी हॉटमिक्स करून ह्या रस्त्याक डिवायडर घालपाचो स्पेस उरलेले आसा आनी ताका लागून एक्सिडेंट चड जाता. हो रस्तो एक बरें एक्सिडेंट झोनूच जावन आसा हो रोड म्हटल्यार कित्याक ह्या रोडाचेर आज कितले लोक मेल्यात आनी आज एक असो एक्सिडेंट जाला की एक जी गाडी ती कोंबड्या घेवन वताली कोंबडे घेवन ती परत वताली ती हांगा हे घराचेर ताचे ब्रेक गाडी सकयल गेली आनी ती ब्रेक फेल जालो आनी ब्रेक फेल जावन ती गाडी घराची पडली. कोणाकूच कांय जावना पूण घराक डॅमेज जाल्ले इवन ड्रायव्हराक कांय जावना सिलिंडर आसलो ताकाय कांय जालें ना पूण देवा कृपेन जे हांगा जे ही म्हाळसा म्हणटा म्हाळशेच्या कृपेन हांगा कांयच जालें ना ताका लागून हो हांगसरलो बऱ्यांतलो व्हडलो एक्सिडेंट टाळ्ळो. क्या हुआ? हुआ क्या? गाड़ी का कहाँ से आ रहे तुम? चंद्र आ रहे आए थे क्या लेके और आए थे आप? मुर्गी लेके खाली कहाँ थे? होना में हाँ, और जा रहे थे अभी? अभी जा रहे थे सुबह 6 बजे। हाँ, क्या हुआ वो जाते समय क्या हुआ? इसमें ये गाड़ी का थोड़ा ब्रेक मार के स्लिप हुआ एक साइड नीचे गिरा. क्या हुआ तुम्हें? नहीं कुछ कुछ लगा नहीं. तेरे को? लगा क्या? उल्टी हुआ था गाड़ी ना? हाँ तू सेफ है ना? कैसा निकाल दिया गाड़ी? गाड़ी क्रेन से कितना आदमी था गाड़ी? 2 यार दो ही आदमी. दो ही सेफ है, कुछ लगा नहीं. बच गया. आज हांगासर सकाळी 6 वरांचेर हांगासर एक एक्सिडंट जालो. हांव सकाळी कामाक वचपाक भायर सरतालो आनी इतल्यान एक आवाज येयलो घराच्या भायर धडम करून आनी भयण थंय रांदताली आनी बाकी सगळी न्हिदलेली आसली आनी भायर सरून पळयल्यार सगळी गाडी घरांत ठुकलेली आसा आनी हांगासर भरपूर कितें कितें डॅमेज जाल्ली आसा आनी सगळे रिपेर करून अशें दिवचें म्हणून अशें मागतात. एक साइड ओढत गेले म्हणली. सायडीन वणटीच्या आनी पत्रे बीन डॅमेज जाल्ले चिरे पडले. चिरे पडून चिरे खंय पडले, भितरल्यान काय भायर? भितरल्यान पडले आनी भायरू बीन पडले थोडे. इंजर्ड पण आसता. इंजर्ड बीन असो तसो कोणाक जावंक ना सगळे सारवार जाल्ले आसा इंजर्ड कोणाक जावंक ना. सो हांगा हायवे ऑथॉरिटी जे हांगा रस्त्याचें काम चालू आसा सो हांगा रिटेनिंग वॉल बांदचे म्हणून तुमी डिमांड केल्लो अशें कानार पडलां. पंचा हाका म्हटलेलें आमी कॉन्ट्रॅक्टरा आईन सांगलेलें तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान ताका परमिशन भिंत बांदून दिता म्हणलेली पूण कॉन्ट्रॅक्टर आपलें काम केलें आनी पळोवन अजून पर्यंत भिंत बांदूंक ना. सो ती जर रिटेनिंग वॉल बांदलेली जाल्यार हो अपघात कदाचित जावचो नाशिल्लो. हय रिटेनिंग ते सपोर्ट जातलो मेळटलो आसलो न्हू. सपोज आतां कॉन्ट्रॅक्टर गेला तो म्हणटा रिले बसोवन कांय फायदो ना. त्या रिले बसले जाल्यार परत ट्रक जाय परत कितें आपलो जाल्यार परत मोठो अपघात जावंक शकता. आतां जरी ऑब्जेक्ट एक जावंक ना. सो तुमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान तुमची कितें अपेक्षा ताणें ती रिटेनिंग वॉल बांदून दिवची. हय रिटर्निंग वॉल तेणी बांदची अशी आमची ह्या मागणी आसा तेजे कडेन. बरें आतां हें लुकसाण जें जालां पळय न्हू ते जो कोण गाडयेवालो आसा जेची गाडी पडलेली तेणें तुमकां कितें नुकसाण भरपाई दिवपाचें कितें उलयलां? तेणी कॉम्प्रोमायज केला आमचे कितें तीन नुकसाण जाला कितें जाला ते आपूण तुमकां दिवपाक रेडी आसा म्हटलां आणि डॅमेज बांधून दितलो म्हटला. हय बांदून दितलो म्हटलां तेणी कितें गेलां तितकें. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो.
पेडणीच्या पालये देऊळवाडो वाठारांत रातच्या वेळार लोकांक गांवांत बिबटो भोंवतना दिश्टी पडलो. लोक थर्र भिल्यात. रान खात्यान बिबट्याक धरपाक सांपळो लायला. जनावरांचेर ताव मारलो. आतां मनशाक फाफसूचे आदीं रान खात्याच्या पांजऱ्यांत बिबटो सांपडल्यार पुळो. पळयात पुराय बातमी. रानवटी जनावरां रानांचेर अतिक्रमण जाल्ल्यान लोकवस्तेत भोंवपाक लागल्यात. पेडणेच्या पालये वाठारांत रातचो बिबटो भोंविल्ल्यान वाठारांत भयाचें वातावरण निर्माण जाला. ह्या बिबट्यान खंय वाठारांतल्या जनावरांचोय बळी घेतला. पण ते कितें तरी केला मागीर धरपाचें हां बी केल्या. ओके, तुमकां दिसता हॉटेल फिरता असं होता न्हू? म्हणजे टायमींग बीन असं कितें आसा तेंचो? टायमींग बी असो ना, रात्री ते हेच्या 12 उपरांत बी असो. हां हां. ओके. कुत्रे बी असे भोगतात कोण येयले का ना. खंय वाट हॉटेल रिटर्न गेलो. होय न्हू? कितल्यांक सुमार येयल्लो काय? 9 सुमार 8 8:30 फिरता असं? हो. ह्याच जाग्यार फिरता का आनी खंय अशें? खंय फिरताले तू. ओके. आता सध्या खंय फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान काय जाळी घातल्या खंय? जाळी घातली खंय पिंजरो घातलो. खंय घातलो तो खबर ना, पण घातलो. ओके. काल येवपाचे असले ती. हां, कोण फॉरेस्टवाले? हां हां हां. येऊन गेले तर? येऊन गेले. कारण कितें असू शकता? जंगल कमी झालं. बरोबर. जंगल कमी झालं त्या कारणान गांवान येवपाक लागले तर. तुम्ही कितल्यांक सुमार बीन येता? असं टायमींग बीन कितें? लेट हां. केन्ना काका? रातच्या टायमार न्हू? 9च्या फुडें 10-11. हां. ओके. म्हणजे हानी कोणाक हानी बीन केल्या आतां मेरेन कोणाक तशें? कुत्रे बारीक बारीक कुत्रे बरेचसे लोकांचे डॅमेज झाले. हां हां. तशें वयर न्हू दिसतलो. अच्छा. होय न्हू? म्हणजे राती लोकांक दिसता तर ये वच करप्यांक. कितें जालें, बिबटो वाघ तो सगळी कडेन हालीं दिसता. तशें आमच्या पालये गांवांत हालीं तेचो वावर खूब जाल्लो आसा. सो हालींच आमचे एक 4-5 दिवस अगोदर आमचे एक स्थानीक आसा हांगासर रवळू परब म्हणून. तेंचे घरा सायडीक एक गोठो आसा गोरवांचो. तो इन्सिडंट असो जालो की रातच्या 2 सुमार थिंगासर वाघ इलो आनी सो गोरवांचो बोवाळ जालो म्हणून तो उठलो आनी पळयता जाल्यार थंयसर वाघ आसा. सो तो भिलो. सो तेणे दुसरे दीस म्हाका इन्फॉर्म केलें की असो इन्सिडंट हांगासर जालो. ओके. सो आमी एज अ पंच मेंबर हांगासर लोकल हांवें डिपार्टमेंटाक इन्फॉर्म केलें की असो इन्सिडंट हांगासर जाला म्हणून. सो तेंच्यांनी व्हेरी नेक्स्ट डे आमकां रिस्पॉन्स केलो की तुमी फक्त प्लेस आयडेंटिफाय करा, आमी थिंगा पिंजरो इन्स्टॉल करता म्हणून. सो हांव तांकां थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी सोमतोच रिस्पॉन्स दिलो आनी आमकां पिंजरो इन्स्टॉल केलो. तुमच्या पालया सोडून आनी खंयच्या गांवांत बीन दिसता परत अशें इन्सिडंट बीन घडल्या? ना, पालये गांवांत आमच्या पयलीं अशें इन्सिडंट आयकोंक येताले की चडशा घरांतले कुत्रे गायब जातले, पण हल्लीच्या दिसांनी तर आयकोंक काय तशें गजाली आमकां येवंक ना. गोवा 365 खातीर संदीप कामुळकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू. राज्यांत बेमोसम पावसान बरीच धुमशणां घाल्यात. दुसरे वटेन डिझास्टर मॅनेजमेंट निश्क्रीय जाला, जाका लागून चडशा वाठारांनी लोकांक लुकसाण सोंसचें पडलें. दिवचल आनी मये वाठारांत पावसाक लागून रस्त्यांचेर झाडां हुमटून पडिल्ल्यान सुमार 10 लाखाचें लुकसाण जालां. तशेंच कांय घरां आनी हेर मालमत्तेचेंय लुकसाण जालां. दिवचलचो उजो पालोवपी दळाचो मुखेल राहुल देसायान सांगलें. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. फाटीं दिवचल तालुक्यांत पडिल्ल्या प्री मॉन्सून जे पावस पडलो तातूंत मोठ्या प्रमाणात झाडां पडलेलीं आसात. सादारण 53 कॉल्स बिचोली फायर स्टेशनान अटेंड केल्ले आनी इन्चार्ज जे आसा राहुल देसाय यांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण सादारण 10 लाखाचें लुकसाण बिचोली तालुक्यान हे झाडां तशेंच थोडे दुसरे जे इन्सिडंट घडले तातूंत जाल्लो आसा अशी तेंच्यांनी म्हायती दिल्ली आसा.
आतां मॉन्सून येवपाचो आसा आनी फुल्ले इक्विप्ड अशें आमचें फायर स्टेशन आसा अशें तेंच्यांनी सांगलां. ते फुल्ली मॉन्सूना खातीर रेडी आसा अशें तेंच्यांनी म्हायती दिल्ली आसा. तो फाटीं पावस पडलो प्री मॉन्सून, तातूंत खुबशीं झाडां पडलीं रस्त्यांचेर तशेंच घरांचेर आनी तातूंत हें लुकसाण जाल्लेलें आसा. अशीं जीं झाडां रस्त्या कडेकलीं आसता ती पयलीं ट्रीम करपाक जाय अशें तेंच्यांनी सांगलां. आनी आतां मॉन्सून येवपाचो आसा आनी ही कामां जी आसा ती करपाक जाय अशें तेंच्यांनी म्हटलां. हे आतां प्री मॉन्सून जो जालो न्ही तातूंत बिच्युअली ज्युरिडिक्शनान कितको हें जालो लॉस आनी कितके कॉल्स जाल्ले. प्री मॉन्सून म्हटल्यार बिच्युअलीन सद्या सायक्लोनीक विंड जाले आनी पावसाचे शॉवर्सूय जाले. भितर 14 तारखेच्या एप्रॉक्स टू एक्झॅक्ट 56 कॉल्स रिपोर्टेड जाले. सगळे प्री फॉरनर रोड्स लायन्स एंड इन्क्लुडींग हावजीस. सो टोटल 56 आनी पयर जे आमचे 2 दीस पयलीं ते हांगासर न्हावेले जाले सांखळे ती टोटल 15 कॉलां येयले म्हाका त्या न्हावेले एरियेकूच सेंट्रल ऑफ म्हणटा सायक्लोन पळय थंयसर. सो टोटल 56 लॉस एप्रॉक्स तेंचे सगळ्यांचे मेळून एस्टिमेट जावना तरी पूण एक 10 लाखा पासून आसा तेंचे आनी सेव्ड प्रॉपर्टी भरपूर आसा. ती आतां कॅल्क्युलेशन चालू आसा. आनी अशें म्हणजे रोड सायडीक कितके पडलेले अशें कितें जालां खबर. रोड सायडीक म्हणजे मेन लायन्स एंड रोडार मॅक्झिमम आहा ती 56 जातली मे बी 43 रोड्साचेर आहा ती रोड्स एंड लायन्स इलेक्ट्रिकल लायन्स. आनी तुमची आतां तयारी कितें आसा हेजे बद्दल मॉन्सून फायटेशन म्हटल्यार मॉन्सून आमी फुल्ली प्रिपेर्ड आसा. आमच्या कडेन टोटल पळोवपाक गेल्यार 8 नंबर्स ऑफ इलेक्ट्रीक चेन्सो आसा, 5 नंबर्स ऑफ पेट्रोल चेन्सो आसा, 3 जनरेटर्स आसा. सो डिपार्टमेंटान आमकां डायरेक्टर सरान सुद्दां कितें कमी करूंक ना मागला तितलें रिक्वेशन आमकां प्रोवायड केल्लेलें आसा. आनी वेल इक्विप्ड आहा. 3 गाडयो आसा आमचे कडेन. टोटल 60 स्टाफ आसा हांगासर सांगपाचें म्हणल्यार टोटल इन्क्लुडींग मी 60 स्टाफ. टोटल 3 व्हेकल्स आसा आनी जनरेटर्स आनी कटर्स ऑल इक्विप्ड आहा. इवन आमचे कडेन ड्रावनींग केस फ्लड केसाक तुमकां खबर आसा कालूच आमी 2 बॉडी हांगा रिट्रायव केल्या. इवन ओबीएम वीथ मोटर बोट आसा आमचे कडेन. म्हणजे मॉन्सूनान सारके प्रिपेर्ड आसा. फुल्ली प्रिपेर्ड आसा. ओके. गोवा 365 खातीर महेश कोवेकार, समृता खणगांवकर आणि वैष्णवी साळगांवकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. फ्लॉरिडांतल्या लॉडर हिलांत जाल्ले T20 संवसारीक करंड वॉर्म अप मॅचींत नेदरलँडान क्रिकेट दिग्गज श्रीलंकेक धपको दिलो. ताका जाप दितना श्रीलंकेन सुरवेच्यो 4 विकेटी वगडावन श्रीलंका अनिश्चित स्थितीत सापडली. बेगिनाच बाद जाल्ल्यान आनी बाबत स्ट्रोकाच्या धपक्याक लागून श्रीलंकेचो डाव पयल्या 6 ओव्हरींनी 4 बाद 30 धांवड्यो करपाक लागलो. सेगीत 5 सिक्सरींनी 15 बॉलांनी 43 धांवड्यो काडपी वनिंदू हसरंगान धाडसी यत्न केलो तरी श्रीलंकेचे जहाज पयलेच बुडून नेदरलँडाकडल्यान अपमानास्पद हारीक बळी पडले. गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी भक्तीपय बाळगी. बुधवारा गोयच्या हवामानाच्या अदमासा प्रमाण राज्यातल्या कांय वाठारांनी पावस शिरशिरतलो. कांय कडेन दाट धुके पडटले. तापमान स्थिर उरतलें. तापमान 34 ते 27 डिग्री सेल्सियसा मजगती उरतलें. बुधवारा पावसाचो अदमास कमी आसतलो पूण लोकांनी सादुरताय बाळगुची असो सल्लो दिला. मळबात कुपां दाटतली. कांय वाठारांनी धुके पडपाची शक्यताय आसा. देखून वाहनां चलोवप्यांनी सादुरतायेन चलोवची हवामान विभागान सल्लो दिला. बुधवारा राज्यभर शिरशिरतलो पावस. हवामानाची शिटकावणी ना. तापमान स्थिर. बुधवारचे तापमान 34 ते 27 डिग्री सेल्सियस. धुक्याचे वातावरण. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगासो.